बातमीपत्रात आपलं पुन्हा एकदा स्वागत. आर्थिक परिस्थिती हालाकीची असल्याचं सांगून काही परप्रांतीय गट राज्यात डोनेशन मागत आहे. कुडचडे येथील जागरूक नागरिकांनी या प्रकाराबाबत संशय व्यक्त करून याची तक्रार पोलिसात केली. नागरिकांच्या तक्रारीवरून कुडचडे पोलिसांनी या महिलांना ताब्यात घेऊन चौकशी सुरू केली आहे. तुम्ही आज बाजारांक पळयला जे पद्धतीन जे परप्रांती लोक जे आसा तुक सुद्दां तेणी सरकारा ते सिग्नलार रावले तेणे त्रास केल्ले आसा. कितें सांगून दिसता तुका हेजे? ना उदय बाब, पयलीं म्हणल्यार तुवें आनी जे समीर बाबान जे केला पळय आनी जे परप्रांतीय लोक जे येवन जे आमचे कडेन डोनेशन बीन मागतात, तेंकां तुमी फेक डोनेशन मागतात पळय, तेंकां तुमी जे धरून दिल्या पळय ते अतिशय बरें काम केल्ल्या. कारण आयज काल कितें जाता, जे खंयच्यान तरी येतात आनी डोनेशनाचे देवाच्या नांवान आनी आनी कोणाच्या नांवान लोकां कडेन पयशे मागतात, ज्या कडेन खंय तरी आमचो गोंयचो मनीस तेंच्या कडेन काम धंदे ना म्हणून तो बाबा खंय तरी एक अशें हेतून आहा, टेंशनान भितून आहा. तेतून भितून हे लोक येवन डोनेशन मागता, तेय बी कितें 1000 रुपया 2000 रुपया. मनशा कडेन पयशे नासतना हांकां 2000 रुपया खंयच्यान दितलो काय? तो आपलें पोट चलयतलो. आनी अशें अर्थ आनी मेन म्हणल्यार कितें, सिग्नलाचे हे जेन्ना जोर जबरदस्ती करता तेतून भितून जर सपोज सिग्नल सुट्टना कितें जर सपोज मोठो अपघात जालो जाल्यार हेजो जबाबदार कोण आसतलो? हेची पुलिसान नेम घेवची आनी हेंचेर कितें तरी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचे. आतां एक ऑलरेडी पुलिसांक दिल्ली आसा, तूं कितें मागता? हेंचो मेन कोण मुखिया कोण आहा पळय तेंकां धरून दिवप चड गरजेचें. कित्याक हे जे काम करतात पळय हे तेंच्या बळाचे तेन्ना हेंचो कोण तरी एक मोठो कोण तरी मनीस आहा म्हणून हे अशें काम करपाक पावतात. आनी ही खंय तरी एक हेंचे मोठे सिंडिकेट चालू आहा, तेचो उगडास हेजो म्हणजे उगडपास पुलिसांनी करचो. कुडचडे बाजार हो शेनवार आयतार हो गजबजलो आसा आनी आतां चंदेरीचो जो महोत्सव आसतलो तो चंदेरी महोत्सवा खातीर मोठ्या प्रमाणांत हांगा परप्रांतीय लोक येता. हांगा जर पळयत जाल्यार बाजार आयताराक फुलून गेल्लो आसा. काल शेनवाराक जर तुमी पळयत जाल्यार राजस्थानचे काहींक ज्यो महिला ज्यो आसल्यो जे ल्हान भुरग्यांक घेवन हांगा मॅजीक कार्डांक तशेंच जे डोनेशन जे डोनेशनाचेर 1000 500 अशें बरयले आसले आनी अपंग लोकां खातीर हे डोनेशन कलेक्ट करता अशी छोडो भुरगीं आसलीं आनीक जीं 18 ते 19 वर्सां भितर आसले वय आनी हितून बायलो ज्यो आसल्यो त्यो मॅजीक कार्ड जीं आसा तीं घेवन भोंवतालीं. जेन्ना बाजारांत लोकांक त्रास करपाक लागले, लोकांले गाडी हाडून ग्लासाचे मारपाक लागले, तेन्ना लोकांले लोक तशेंच हॉटेलांक जेन्ना गेले नंतर ग्राहकांक जेन्ना त्रास करपाक लागले ते लोकांक तिडक मारले नंतर पत्रकारांक सांगलेले आनी पत्रकारांनी लास्ट पुलीस स्टेशन कुडचडे हांकां सांगलें. तेजे नंतर पुलिसांनी जी महिला पुलीस आसल्यो हेंच्यांनी बाजारांत शहरां भितर भोंवन तेंकां ताब्यांत घेतले आनी पुलीस स्टेशन वचून तेंची सकल चवकशी केले नंतर कळ्ळें की राजस्थानांतल्यान ती येयली आनी तेंची एक टोळकी आसा, ते टोळके वास्को देंवल्ले आसा आनी ते वेगवेगळ्या शहरांक वास्कोच्यान मडगांव आसले किंवां कुडचडे केप्यां अशें भागां काणकोणां अशें तें स्प्रेड जाल्लें आसा. म्हणटगीर ती म्हणटा की आमकां खंय तरी राजस्थानाक आमकां पोटापाण्याचो जो सर्वीस जो पोट भरपा खातीर जो हें जाय तो खंय तरी महसूल प्राप्त ताका लागून आमी गोंयांत येयले आसा आनी गोंयांत खंय तरी आमकां कितें तरी मेळटा ताका लागून आमी भीक मागना पूण लोकां कडेन डोनेशन घेवन हें करता. आतां ही डोनेशन खरोखरच जे अपंग भुरग्यां खातीर व्हरता काय स्वताचें पोट भरपाक व्हरता हेजी चवकशी जावपाक जाय. हेंचो जो कोण मेन जो हें आसा लिडर आसा इतें आसतले बायल आसतले किंवां दादलो आसतलो हेका खंय तरी आमगेले हें आसा CID गुप्तचर खातें हेणें खंय तरी कामाक लागून असले लोकांक धरचे. कारण बाजारांनी चोरी जी आसा ती मोठ्या प्रमाणांत जाता. ज्यो महिला आसतल्यो छोड्यो भुरगीं आसा हे मोबायलां तशेंच लोकांचे पर्सी मारतात ताका लागून पुलिसांनी बीन तितलेच एक्टीव रावपाक जाय. इन वो खातीर उदय देकर कुडचडे.